काय जेचे आत मैं तुमका आतां च्या पिल्या आनी म्हाका आतुकडें आशिल्लो कितें एसी सर्विसिंगाक आपयल्लो उगडास येयलो तो येतो म्हणजे काय आतां लोकेशन धाडला सर्विसिंगाक ते 3 दीस जाले एसी चलना सारकी तोंडाय जायना मागीर चार्जिंगेचो फॅन लायतालो तेका कित्याक रुमान आमकां न्हू फॅन घालूंक मेळना ते वयलो फॅन ना न्हू आमगेलो थिंगा अशें सकयला म्हणून आनी स्टँडींग फॅन घालीत जाल्यार वचोन उठोन आत बी घालीत म्हणून सांगो जायना न्हू आमकां जॅम पडली आनी वचोन उठोन आत घालीत सांगो जायना तेका लागोन आतां मॅसेज घायला पळय सकाळी बाबा तितल्यांकूय सुंगटो इस्कॉल म्हाका दिसलें बेगीन सुंगटो काय म्हणटा तो खूब दीस जाले इस्कॉला वचोना न्हू सो आयज तेगे राती तेगे टिचरीन म्हाका मॅसेज घायलोली ग्रुपार मॅसेज येता न्हू सो ग्रुपार मॅसेज येयलोली आयज तेंगेली गणेश चतुर्थी सेलिब्रेशन आहा इस्कॉलान सो पुजा आहा आयज आनी प्रसाद दितोली इस्कॉलान तेंकां सो तेका लागोन सो म्हाका दिसलेलें हांवें फॉर्मल आगाशें बी कितें आहा काय म्हणून सो तेगे बॅगान घालून धाडलोलें बेश्टें आगाशें खोशी म्हणून बेश्टें आगाशें तेंगे धाडूंकूच जाय इस्कॉलान कित्याक केन्नाय कितें जात न्हू हाडल्यार बाबाचें आगाश काडून दवरलोलें आनी तो बंद जातालो इस्कॉलान वॉमिटींग करून सारको हें जालो सो तेणी आपले इस्कॉलान आसता न्हू एक्स्ट्रा पेर आगाश बी सो तेणी तेंगे आगाश घालून तेका धाडलोलो सो आतां हांव सद्दां केरफूल रावता तेगे आगाश घालूंक बॅगान एक्स्ट्रा पेर म्हणल्यार केन्नाय करचें पडलें जाल्यार आतां चोवया तो एसीचो न्यूज केन्ना येता तो येयल्या उपरांत मागीर मुखार फुडलें चोवपाचें मागीर मेळटा भायर वयता पेर सोदूं काराटी जालें दाखयता तुमकां काराटी जालें आनी आतां वयता भायल्या पेर सोदूं मिट्टू येयलो हें सकाळीं आमी सांगताले आनी ही वाल बसली ती खबर ना काराटी जाल्यार तें खबर ना दवरली ती कितें तें चोवपाची मागीर तें चोवपा मागीर आनी मागीर हें करतली काराटीच्या भाशेन आहा ती बी वाल पेरूच वयता आहात जाल्यार आनी मेळटा तुमकां मागीर फोन हाडले आयज आयज पास्ता केला हेल्दी पास्ता सो तेगे रेसिपी हांव घालतलें हेजे उपरांत तुमी भायलो बी हाडून पास्ता करता न्हू सो घरा कडेचे इनग्रेडियंट्स घेवनूय पास्ता करून जाता हेल्दी पास्ता रेसिपी सो हेजे उपरांत ओके मागीर मेळटा पळया तुमी आसा तुमी आमोन बरी हांव आहा बरो तुमच्या मम्मीनी आयज हांव बेसन पास्ता करता इंडियन स्टायल शेफ स्टायल हितून तेल यूज करतलो घी यूज करतलो केसुरी मेथी बेसन हे काडून दवरलो बेसन हें कर्ड दही बटाटो बॉयल केला तेका हाजे म्हणजे कोंकणीन ओवा म्हणटा अजवायन हळदीचो आनी धनिया पावडर आनी 2 टमाटा ग्रीन चिली आले लसूण तुमच्या हिसपान तुमी चड जाय चड घे हांव थोडे क्वॉन्टिटी दाखयता कोरी कोत्ता तुमी पळय थोडे दही उडयलां डालडा उडयला आनी हें सगळें आतां मिक्सरान मारता आतां हितून पेस्ट करून दवरता सेपरेट हो कट सेपरेट दवरता बारीक हेजेर ग्रेट करपाक जाय अब इसमें अजवाइन हल्दी पाउडर और बेसन मिलाता हूँ हल्दी तो पाउडर आणि बटाटा आता हे हितून घालता आणि सगळे मिक्स करता उदक बिलकुल घालप ना करून आणि कालोवपाचें सगळें कालोवन उदक बिलकुल घालप ना अशेंच कालोवपाचें सुकेंच तें हे घालप ना
हेजे गुये करता धाकटे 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 गुये करता हे इले चण्याचें पीठ बेश्टें हातीक लायला लागोना जावपा तुमचें तेल जाय तेल लावंक जाता बारीक गुवो जाय तुमच्यान बारीक घेवंक जाता मोठो घेतला हें करून काडपाचें हिंगा दवरपाचें हे करून हे गुये करून हें दवरपाचें घालून हें आतां करून मागीर दाखयता केलें पळय आतां हें डीप फ्राय करता हितून डीप फ्राय करता हितून काडटा आतां फ्राय केलें मातशें हाफ डन केलें डीप फ्राय आतां हें काडटा हितून मागीर दाखयता आतां हितून कांदो घालता केदो कांदो दाखोवंक ना बारीक कातरपाचो आनी फ्राय करपाचो जालो प्याज एक हे आतां हितून घातलो कांदो ब्रावन जालो आतां हे हितून घातलो आतां हे सगळो मसालो पळय मिक्सर स्पून जालें आतां सगळें रेडी आतां हें काडपाचें तुमच्या हिसपान तुमी घालो तुमकां चड जाय मॅगी जाय तुमच्यान मॅगी उडोवंक जाता हे पयलें तुमी कोणें केलां पळय तें हें हेल्दी पास्ता म्हणूंक जाता हेल्दी पास्ता म्हणूंक जाता आनी तुमी घरा कडेन करा ट्राय करा आनी सरप्रायज करूंक विसरू नाका पास्ता केला न्हू बटाट्यांचो स्पायसी हा बरें हा स्पायसी हा तुमकां जाय लेस स्पायसी करूं जाता आमी चड स्पायसी खाता न्हू सो आमकां लागून देडीन स्पायसी केला आनी व्हिडियो पळयली न्हू तुमी हेजे मुखार रेसिपी चोयली न्हू सो कशी दिसली रेसिपी ती बी कमेंटार सांगा तुमी बी घरा करा आनी कशें कितें तें सांगा ओके मागीर मेळटा ते एसी वाल्यान आतां फोन मारलेलो आपूण म्हापसासून भायर सरला म्हापसासून येता खंय तें हांवें ऑनलायन रेजिस्टर केलोलें आनी आतां फेसबुकाचेर एक म्हाजो आवाज येता न्हू पयलीं म्हटलें फ्रेंड्स आतां तुजो आवाज कोत्ता आपण सांगलें तुका थोड्या दिसला म्हाका पे मेवलो म्हणून तेजेर थोडे म्हाका डायरेक्ट सांगलें तुका बरें पे मेवलो न्हू तेजेर प्रमोट केलें म्हण हांवें कांय प्रमोट करूं ना तें म्हणजे तो मनीस येयलो तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें उमको एसी वालो येयला आनी तेणें म्हाजे 6,000 घेयलो कित्याक तेणें तें गॅस बी कितें भरलोलो तो सो तेका लागून तेणें 6,000 घेयलोले आयज तेका हांवें आपोवना सो तो येयलोलो आपल्या हिंदीन हा म्हणून गिरायक चड येयना म्हणून मातसो वॉयस ओवर करूं म्हणून आपल्या हेजेर आनी तेणें म्हाका वॉयस ओवर बी करपा तितू कोणाल तेणें म्हाका तें वॉयस ओवर करपाचें शिकयलां आनी हांवें तेजे व्हिडियोचेर वॉयस ओवर केला सो तितलेंच आमगे डील जालोली आनी तेणें मागीर फेसबुकार घायलें आपले पेजीर घायलें सो काय म्हाका 1 रुपया मेळोना तेगेलो ना तेणें म्हाजें काम केलां तेजेर म्हाका डिस्कावंट दिला कांय ना डिस्कावंट दिला ना जाल्यार म्हाका पे केला कांय पे करूना वय म्हाजो आवाज हांवें गायला तेजेर वॉयस ओवर केला तेणें म्हाका सांगलेलो कितें म्हूण तें हांवें तें म्हणून तेका दिलां बट आयज हांवें तेका आपोवना आयज हांवें दुसरें आपयलां
कित्याक आयजूय परतून दिसा तेका गॅसी हें केलां रिफील केलें म्हणून घोडे एक्स्ट्रा हे पाटी एक्स्ट्रा चार्ज करतलो कितें खबर ना न्हू. सो तेका आपोवना हे पाटी दुसऱ्याक आपयला ऑनलायन रेजिस्टर केला. सो तें म्हापशेचें कितें पडलें दिसता म्हाका रेजिस्ट्रेशन. तेजे पयलीं एक पाटी हांवें आपयलो न्हू ते सारके बरें आहलो ते सामकें क्लीन आनी नीट वर्क आहलो तेंगे. तेणी पोती बी घालून तेणी वॉश केलेलो बालदी बी घेवन सारकें बरें आहलो तेंगे. पूण तें म्हाका खबर ना खंयचेच चिरसोन हांवें ऑर्डर हें केलो तें बी ऑनलायनूय केलोलें. सो तें अशें नाय अशें म्हाका आयजूय मेळटो म्हणून सर्वीस ती. पूण ती मेळोना. पूण तेंगे सर्वीस बरी आहली. हावस क्लिनिंगाक बायन ते धाडटाले. पूण म्हाका उगडास ना आतां खंयचे हेजेर वेबसायटीचेर तेंकां रेजिस्टर केलो तें. म्हाजें तशें न्हू शॉर्ट टर्म मेमरी लॉसू. आतां चोवया आतां तो 5 मिनटां जालीं म्हापसाच्यान भायर सरला डायरेक्ट येता थंय बरें यो 800 कितें सांगलें आनी 850 सांगलो. काल फोनारूय विचारलो तेका चार्जी सर्विसिंगाचे म्हणल्यार कुलींग साप जायना न्हू तेका लागून. सो आतां चोवया तो कितल्या येता तो. तेजे पयलीं 12 बाबा हाडूं वचो जाय. डॅडी हाडून तो रावतलो मागीर तो बाबा हाडूं आनी मागीर मेळटा तुमकां. सोफार येवन बसला त्या चादर तेका लागून चादर घालताय आमी वयर सोफांचेर. ते घेवन बसताय न्हू मागीर ते चादर काडप. हुंय रे भायर वच चल. सोफार बसला येवन पळय हुंय सोफार रे तूं आयज. ते चादर काड मागीर काडला व्हिडियो. सोफार बसला पळय हय हय थंय सोफार बसताय कशें चादर तेका लागून न्हू चादर घालताय सोफाचेर. माजर बी आयना आमगेर माजराची चादर. आतां बाबा ना न्हू तो बाबा सोदूं येयला. चिकूक सोदता तो. बाबा स्कॉलाक गेला. चिकू हेवता न्हू हिंगा हेवता तेन्ना मोदें आमी हिंगा फोये लायता. सो देतो भितर येयना जावपा. तो पळय तो भायल्यान रावता आनी तेका चोयता कशें शेवता तेका खबर सांगता चिकूक. आतां बाब ना न्हू सो तो बाबा सोदता चिकू घाला चोय खबरो आयकता. चिकू स्कॉलाक गेला मागीर येतलो. जालो टायम हाडपाचो. तूं वच चल भायर चिकू येतलो. चिकूक सोदता तो वयता चिकू काडूंक. हें आजून येवंक ना. डॅडी हा घरा मागीर राव तेका फोन मारून सांगतो रस्त्यार वचून. ओके मागीर मेळटा तुमकां. तेचो येयले ते आनी एकचो ये आपुणूय पळोवपा वयता भितर कोण येयले कामां. एसी सर्विसींग करूं येयले ते. तूं वयता चोव तेंकां एसी खंय आख्खी मेडी जाल्या भितरसून आख्खी मेडी जाल्या एसी. सो ती काडून भायर व्हरोन साफ करची पडटा खंय भायल्यान व्हरोन. सो तेका लागून कितें 2,500 जाता म्हूण सांगलें तेणें. बरें म्हणलें कोर म्हणलें. भायल्यान अशें बेश्टें नॉर्मल करीत जाल्यार खंय भितर कचरो उरतो म्हणटा तो. सो भितरसून क्लीन करपा आख्खें काडून भायर बसून क्लीन करून मागीर साफ करून परतून हाडून बसयतो म्हणटा. बरें म्हणलें कोर म्हणलें. तशें कोता. आतां बाबा हाडपा डॅडी धाडला. डॅडी वयतलो बाबा हाडपा. जालो टायम जायत येयलो आनी आमी हाय हिंगा बरो टायम वयतो तेंकां. ओके मागीर मेळटा तुमकां दाखयता तुमकां. स्पायडरमॅनाचो काल हाडलोलो दवरल्या तेणी आनी भायल्यान गेले ते सगळे काडटो खंय ते आख्खे तेणी आख्खी एसी काडली हिंगा सगळ्यां साफ पुसलां. एसी काडली तेणी आनी भायर येल्यार ते साफ कोत्ताय. रेटूय तितून ना तेंगे रिजनेबल कितें हा कितें. ओके गेली पाटोरी म्हाका मारूंक पडलेली. तेणे वयल्यान कांय इतलें करूं ना आहलोलें. वयल्यान म्हाका कडेन चड पयशे गेलोले पळय तेगे हांवें एडिटींग बी करून दिलोलें. प्लस तेणें अशें तो वयल्यान दिसता तुगे कांय करूं ना खंय भायल्यान तो सांगता. गेले फाटी येयलो तेणें कांय करूं ना. तिचें सामान भायर येलां ती हिंगा येलें तेणी कोताय ते क्लीन कोतेलेर कितें जायते. आनी मामी गेले हाडपा. बाबा डॅडी वयतालो एकलो न्हू. सो मामी म्हणूंक लागलें हांवें सांगलें मामी तूं येवं वच कित्याक नुस्तें हाडूं ना तेणी सकाळीं.
आतां नुस्तें आमकां नुस्तें म्हळ्यार आमकां नाका तें नुस्तें बाजरां लागून न्हू ह्या टायमार मातशी सवाय मेळटा करबट बी तेका लागून नुस्त्या लागून तूं वच म्हणलें तशें जेजूचेर विश्वास आसा आनी ते बावले ते तेंका कळलें ती गेले मागीर तेणी पयलीं सांगलें भायर करता म्हूण पूण हिंग करूं ना तेणी ती मुखार वचून कोता क्लीन आनी ती क्लिनींग जाल्या उपरांत घोडये म्हाका सेकेंड हाफ भायर सरोन जाय चोवया कशें कितें जाता तें तुमचे कडेन शेअर करता पूण ह्या ब्लॉगान घालपाना नॅक्स्ट ब्लॉगान घालतलें वयता जाल्यार नाजाल्यार हाल्या वयतलें चोयतलें कशें कितें ओके मागीर मेळटा गायज आयचो व्लॉग हिंगा काबार कोत्ता इफ तुमकां व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर कराय आनी कमेंट करूं विसरो नाकाय आनी तुमने नेसवले म्हणून येस आमी खंय तरी वयताय ते तुमकां चोवपा जाय जाल्यार हाल्याच्या व्लॉगान चोय वयताय ती हो कित्याक फुडेंच जालें एसी सर्विसींग बी सगळें जालें न्हू सो सगळें काम जालें सो आमकां आतां भायर सरोन टायम मेळलो ओके हाल्याच्या ब्लॉगचे वयताय टिल देन बाय गायज